अरे वाह गुड. Good player. आणि अरे वाह अरे वाह आयच्या या हॉट मिक्सिंग ऑफ रोड्स इन PDA कॉलनी अँड नोवा सिद्धार्थ त्याच्या उत्तरांक आमच्या मदीं आसा आमचो लाडको आमदार केदार नायक, आमचे एक्स सरपंच एक्स ZP संदीप भाई, आमचे पिल्यांचे सरपंच सायजल, डेप्युटी सरपंच अमरनाथ गोयकर, पंच मेंबर अश्विनी, अंकिता, संतोष भाई आणि सगळे तुम्ही आमचे रेजिडंट्स ऑफ नोवा सिद्धार्थ PDA कॉलनी. लॉंग पेंडींग डिमांड आशिल्लो और हॉट मिक्सिंग ऑफ रोड जावपाक लागून खुशी भोगता आयज की आयज वो चालू जाता. व्हॉट सिट्युएशन आसतनाय भाईन कशें मॅनेज करून डिले जाल्लो रोड आमकां करून दिल्लो आसा. आयज स्टार्ट करता, हेका लागून भाईक देव बरें करूं म्हणटा. वो स्ट्रेच फूल PDA कॉलनी नोवा सिद्धार्थ रोड सगळे फूल 5 किलोमिटर्स ऑलमोस्ट स्ट्रेचीस सगळे धरून आमचो हे काम आसा. ऑलमोस्ट एस्टिमेटेड एट 5 crores 4.55 crores. सो सगळे श्रेय ह्या कामाक लागून केदार भाईक वता. भाईच्या फाटी सगळेच जाण रेजिडंट्स आमचे PDAचे तशेंच नोवा सिद्धार्थ सगळे फाटी लागिल्ले की हो रस्तो आमकां बेगीनच्या बेगीन करून दिवचे म्हणून. थोडे डिलेस जाल्ले बारीक बारीक टॅक्निकल इश्यूक लागून, पण आयज हो स्टार्ट जाता म्हणून हांव सगळ्यांच्या वतीन भाईचे थँक्यू म्हणटा. थँक्यू व्हेरी मच. सगळ्यांक माय मोगाचो नमस्कार. आयज आमच्या वांगडा आसा आमचे MLA केदार भाई, तुमचे सगळ्यांचेच लाडके. आयज आमचो लॉंग वेट हो आतां सोंपतलो कांयच खिणा. आमी केन्नाच्यान मागताली PDA आनी नोवा सिद्धार्थ की आमचे रोड जावपाक जाय म्हणून, आनी फायनली आतां ते जाता. इतले खर्च करून ते करप आनी परत
एकूच मागता की आमचे रोड मेंटेन करून दवरा रेजिडेंट्स. खंयी खणोंक लागपाक नाका. पयलीं परमिशन घेवन मागीर खणलेंच जाल्यार कितें इमर्जन्सी आयली जाल्यार इतलेंच मागता हांव. देव बरें करूं. थँक्यू. आयज हांगा तो 4.5 कोटीचो हो आयज प्रकल्प म्हणजे हॉट मिक्सिंगाचें काम. येदे व्हडली रक्कम आमचे लाडके आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांकांय श्रेय वयता. कित्याक आमच्यो फायली इतक्यो ज्यो आसा त्यो आमच्या झपाट्यान आमकां क्लियर करीत आहा. आमी मार्रा हॉट मिक्सिंग केलें. आमी आतां आमकां आंब्रेकर नाताची तेची वर्क ऑर्डर मेळ्ळी आहा. सगळ्यो कोण प्रोटेक्शन वॉल जाता खंयसर आमकां पेवर जाय त्यो गोश्टी आमकां भारतीय जनता पक्षाचो सरकार गोंयान आहा आनी आमचो लाडको आमदार केदार बाब साळगांवच्यान ही सगळीं कामां वेवस्थीत कशी कितें आमकां जाय लोकांक रेजिडेंट कितें कितें डिमांड आसा तशी स्टेप बाय स्टेप हो लोक म्हणटा लॉंग पेंड. हांव ताका लॉंग पेंडींग म्हणना कारण स्टेप बाय स्टेप जायत आसा. सकयल्यान जी कामां केल्ली आहा इतर वॉर्डांच्यान ह्या वॉर्डाचें आयज ही कामां आमी पुराय करूंक सोदता. अशी भरपूर कामां पंचायत घर म्हणा WIDच्या हितूनच्यान रिटेनिंग आमच्यो प्रोटेक्शन वॉली मागीर PWDच्यान आमचे थंयसर बरी पैकी 15 MLDचो प्लांट येता. अंडरग्रावंड इलेक्ट्रिसिटीचें केबलिंग चल्लेलें हें आमच्या पियण गांवांत न्हू तर एंटायर आमचो मतदार संघान कितें कितें कामां जाय आमच्या केदार बाबाच्या लिडरशीप सगळीं जाता. सगळ्यो पंचायती तेज्या वांगडा आसा. आमचे सगळे लोक तेज्या वांगडा आसा. अशीच बरीं कामां ह्या तेज्या हातीन केदाराच्या हातीन जावची आनी टीम म्हणून पंचायत आसून ZP आमची अध्यक्षा प्लस आमची सगळी पंचायत वांगडी ही सगळीं एकजुटान तेज्या वांगडा आमी रावतले. येणारे इलेक्शन 27 आमी भरघोस मतांनी परत एकदां केदारा वांगडा आमी सगळे आसतले आनी ताका परत आमी निवडून हाडटले. कारण अशा तरेचो डेव्हलपमेंट आमी पहिल्यांदाच आमच्या ह्या पियण गांवांत आनी आमच्या ह्या एंटायर मतदारसंघात पळयता. आतांच म्हाजो एक भाव हांगा उलोवन गेल्लो आहा. फर्स्ट टायम अशा फाटल्या दिसांनी तुमी सगळे हेजो फाटल्या दिसांनी हार्मनी गार्डन आहा हेजेंय उक्तावण हांगा आमी केल्लें आहा. तेची कितकीशींच आमची पिकॉक गार्डन आसतलें, आमचें ग्रीनलँड फार्म आसतलें, एम्फी थिएटर आसतलें, कितकेशेच आमचे ओपन स्पेसीस थंय बॅडमिंटन कोर्ट स्पोर्ट्स एक्टिविटीजान आमी आमची एज्युकेशन सेक्टरानूय न्यू स्कूल बिल्डिंग्स आहा थंयसरूय तेंचें अपग्रेडेशन केल्लें इन्फ्रास्ट्रक्चराचें. सगळीं कामां अंडर केदार बाबाच्या लिडरशिपीन बऱ्या पैकी जायत आहा. अशीच बरीं कामां तेज्या हातीन जावची इतकेंच मागता. इनॉग्रेशना खातीर येयल्ली आसा. आमचे मदीं आसा आमचे लाडके आमदार केदार बाई, तशें आमचे डेप्युटी सरपंच आनी पंचायत मेंबर्स. आनी म्हाका खूब खोशी दिसता आयज आमी हांगा हॉट मिक्सिंगेच्या इनॉग्रेशनाक येयल्ले आसा. आनी ह्या लोकांचो हांगच्या लोकांचो एक डिमांड आशिल्लो की तांकां रस्तो जाय सारको आनी आमच्या केदार बाईन तेंचो डिमांड आयज पुराय केल्लो आसा. आमी आयज इनॉग्रेशन केल्लें आसा हांगा. तशेंच आमकां पळोवपाक मेळटा आमच्या सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन केदार बाईन खूब उदरगत केल्ली आसा. सो हांव मागता लोकांक असोच केदार बाईक सपोर्ट करचो आनी तो जाता तितलो तेजे कडल्यान अशी उदरगत करीत येतलो. आनी थँक्यू. आमचे आनी PDA सगळे वासीक कडेन आनी ताकाच लागून हो रोड जो आसा आमकां दिसता सामको इम्पॉर्टंट आशिल्लो. खूब टायम पेंडींग रोड, खूब वर्सां जालीं हांचो एक डिमांड आशिल्लो. सो आयज आमी हो पुराय करता. तेंचें एक म्हणणें आशिल्लें की मेन रोड सगळे जाता पण इंटरनल रोड्स जे आसा हे 10 वर्सां 15 वर्सां अशें पेंडींग आशिल्ले. सो ताका लागून आयज आमी हें उक्तावण करता. आसा तितले 100% PDAतले रोड हितून कंप्लीट जातले. हे वर्क्स जवळ 4.5 क्रोजाचे आसा. एक करून जे कंटिन्युअसली तुमी एवरी विकान 2-2, 3-3 इनॉग्रेशनां पळयत रावतली. कित्याक इतलें काम वर्क्स आमच्या हितून जाल्लेली आसा. आमकां वर्क ऑर्डरी आमच्या हातान मेळिल्ली आसा. सो हांव आमची टीम जी आसा म्हजी जिल्हा पंचायत मेंबर जी नॉर्थ गोवा अध्यक्ष आसा रेश्मा बांदोडकर, म्हजे मित्र अजय बाई सरपंच साईजक, अशे सगळे पंचायत मेंबर एक टीम म्हणून आमी काम करता. आनी अजय बाईन सांगलें तशें फक्त रोड्सूच न्ही जाल्यार ऑलरावंड डेव्हलपमेंट अंडरग्रावंड केबलिंग ऑफ आमचे हें आसा हाय टेन्शन वायर ही ऑलमोस्ट 100% जावपाची जाल्ली आसा. थोड्याच दिसांनी आमकां 15 MLD प्लांट उक्तावण जाताना दिसतालें. आमचें सबस्टेशन जें जवळ 350 करोड रुपया मोडून केल्लेलें आसा तें आमकां सुरवात जाताना दिश्टी पडटलें. सो लायटीचे, उदकाचे आनी रस्त्याचे हे प्रायोरिटीन घेतलेले इश्यूज जे आसा हे आमी बेगींतल्या बेगीन आमी रिजॉल्व करतले. आनी तेज्या भायर एड्युकेशन सेक्टर जावं आनी जी किलेन गांवांत जी हांव सदांच म्हणटा की नंबर 1 पंचायत जी गार्डनां आसा जावं कितें ह्युमन डेव्हलपमेंट वेरियस कॅम्प्स ते घेतात. लोकांक वर्कशॉपां ते बायल मनशाक लागून वर्कशॉपां कितलीशींच करतात. युथांक लागून कितलेशेच तितून वर्कशॉप्स घेता, तांकां फुडें काडटा. अशें सगळें म्हाका दिसता ऑलरावंड डेव्हलपमेंट आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुमकां पळोवंक मेळटा. आनी हांव सांगता हो सगळो श्रेय जो आसा आमच्या टिमीक वता. आनी आमची टीम म्हणटा आसतना हांव सदांच उगडास करता की लोकांचो आशिर्वाद इम्पॉर्टंट आनी तेंच्या आशिर्वादाक लागून ही टीम आमची घडल्या.
आनी आमकां आमचें कर्तव्य आसा की लोकांक लागून काम करपाचें आनी आमी तें करीत आसा. फुडल्या दिसांनी सुद्दां तुमकां ऑल रावंड डेव्हलपमेंट आनी भरपूर आनीक कामां आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन पळोवंक मेळटली. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू वेरी मच.